सर्गींचे राज, सर्गींचे राज, सर्गींचे राज, सर्गींचे राज. सासवा बिया बरी, सासवा बिया बरी. ल्हान ल्हान ते किर्लात घाले, ल्हान ल्हान ते किर्लात घाले. किर्लून व्हड एक झाड जाले. किर्लून व्हड एक झाड जाले. सुकणी आयली उबोन आयली, सुकणी आयली उबोन आयली. कोंटेर बांदून थंय रावली, कोंटेर बांदून थंय रावली. जेजू, जेजू, सर्गींचे राज, सर्गींचे राज. कितें तें आमकां सांग. La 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 la. मोगाचनो तुमकां सुमेस्तांक बोंदेल इगर्जे तर्फेन मानाचे प्रणाम हांव पाठयतां. प्रस्तुत काळार आमी एका संदिग्ध परिस्थितीर आसां आनी ह्या संदिग्ध परिस्थितीर आमी विविध संगतीक लब्धवन मुखार वचूनच आसां. आनी ह्या वेळार आमकां कुमकेचें जाल्लेलें संपर्क माध्यम आनी ह्या संपर्क माध्यम मुखांतर आमी मिसां ती भाग घेवचे प्रयत्न केला. इतर आध्यात्मीक संगतींती आमी भाग घेतला आनी आतां आमी क्रिस्ती शिक्षण ही ह्याच एका आधुनीक माध्यमा मुखांतर आमी शिकचे प्रयत्न करणी आसां. तर मोगाचेनो आमी आयच्या ह्या क्रिस्ती शिक्षण क्लासींत सांजुजे विशांत सडीत मापान शिकोवंक वेताले. 2020 आनी 1 वर्स पापा फ्रांसिसान सांजुजेक समर्पण दिल्लें वर्स म्हणून परगट केलां. तर सांजुजेच्या जिविता वयर नियाळ करूंक फुडें वयच्या पयलें आमी देवाचो आशिर्वाद ह्या शिकोवणेचेर मागून घेवया. आमी आसले कडेनच भक्तीन बसया आनी ह्या ल्हानशा मागण्यांत आमी भाग घेवया. मोगळा सर्गींच्या बापा, तूं जावन आसाय आमचो रचणार, पोसणार आनी बोध देणार. आतां आमी तुज्या पुताचें मिसांव ह्या संवसारी प्रारंभ करूंक कुमोग केल्ल्या सांजुजे विशांत शिकोवंक वता आसतना आमची मोत तूं उजवाडाय, पवित्रात्म्याच्या सक्तेक तूं पाटय आनी तस्सो पवित्रात्मो आमकां देण्यांनी भरून दी, जनवायेन भरून दी. हे मागणें आमी करता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता मरिफात. आमेन. One night, an angel of God appeared before Joseph. Joseph, Huh? An angel? Joseph, son of David, why do you appear so nervous and confused? I'm sorry. I have been engaged with Mary, and now I came to know that she has conceived, even though we haven't started living together. Do not get worried, Joseph. This is the plan of Lord. She is conceived by the power of the Holy Spirit. You should accept her as your wife. She will give birth to a child, and you should name him Jesus. Thank you, God, for revealing this to me. I will not cause any disgrace to Mary, and I will do as you instructed. Joseph married Mary, and they lived together in Nazareth. After some time, when Mary was 9 months pregnant, Joseph and Mary had to travel to Bethlehem. This was to enroll themselves for a census, as per the orders of the Roman emperor. Joseph, are we about to reach Bethlehem? I'm really exhausted. I cannot walk a step further. Yes, dear, we have reached Bethlehem. But look around, Mary. It's crowded with people, and I don't think I can find any place to stay. But I need to lie down for some time. I'm feeling terrible pain. Joseph then saw an inn and decided to try his luck one more time. Just wait here, dear. I'll go and see if they have a place to stay. All right, but come back quick, dear. Mary, the innkeeper was a kind person. So did you get a room? No, not there. It's very crowded there.
And the innkeeper himself doesn't have a space to sleep. Then how will we manage? I was going to tell you that. The innkeeper said that he owns a stable just outside the city. He told me that we can lie down there if we want. That's wonderful, Joseph. Thank God for helping us out. Come, Mary. You can lie down and take some rest. Thank God that we got a place to stay. Ah, I feel the pain. Maybe the time has come. मोगाचेनो तुम्ही हांगासर पळोवन आसात पापा फ्रांसिसान 2020 आनी 21 वर्स सांजुजेक समर्पण दिलां. कित्याक पापा फ्रांसिसान हें वर्स सांजुजेक समर्पण दिलां म्हणलें आमी आयच्या ह्या क्रिस्ती शिक्षण क्लासी वेळार समजून घेवचे प्रयत्न आमी करया. सांजुजेक जागतीक पवित्र सभेचो म्हणजे सगळ्या संवसारार विस्तारलेल्या पवित्र सभेचो पात्रोन म्हूण सांगून परगट करून 150 वर्सां सोमतात. 150 वर्सां 150 वर्सां सोमतात. आनी ह्या संदर्भार पापा फ्रांसीस आमकां सुमेस्तांक सांजुजेच्या जिविता वयर नियाळ करूंक आपोवणें दिता. आनी ताणें लिखलेल्या अपोस्तलीक पत्रांत हांगासर तुमी वाचेत पात्रीस कोर्दे म्हळ्यार बापयच्या काळजा सांगता बोवा पुरबायेचें एक पत्र पापा फ्रांसिसान लिखलां आनी ताचें नांव जावन आसा बापायच्या काळजा सांगता. कित्याक सांजुजे एक बापय जावन आसलो. आनी पापसाहेबान बरयलेल्या त्या अपोस्तलीक पत्रांत सगळ्या पत्रांत तो एक बापयचे गूण तो थंयसर विवरिता. हांगासर ह्या क्लासींत आमी शिकोवंक वेचे हर एक विशय त्याच पत्रांतावन विंचून काडलेले आसात. प्रस्तुत काळार आमकां कळीत आसा आमी कश्टाच्या काळार आमी आसा. कोरोना म्हणली पिडा आमच्या बोवारी विस्तारून आसा आनी ह्या दिसांनी आमी त्या पिडे सांगता आमचे दीस सारून आसा आनी ह्या संवसारी परिस्थितीक आमी लबदवन संवसारी परिस्थितीक आमी होंदवून जियोन आसा. त्या देखून पापा फ्रांसीस म्हणटा 2020 वर्स भोव फामाद जाल्लें वर्स म्हणयत आमी एक कश्टांचें वर्स जावंक पावलां. आनी ह्या ऐन काळार धैर्यान फुडें सरूंक पापा फ्रांसिसान आमकां एक धैर्यादीक व्यक्ती विशांत नियाळ करूंक हें सगळें वर्स दिलां. पळया सांजुजे एक धैर्यादीक व्यक्ती जावन आसलो. तो भियोंक ना. जायते कश्टांचे संदर्भ ताच्या जिवितांत आयिल्ले. ताणें लगीन जावंक आशिल्ली चली लग्ना फुडें ती गर्भेस्त जाल्या म्हूण ताका आयकोंक मेळ्ळें. इजिप्ताक ताका पलायन करूंक पडलें. जेजू कश्टार आसतना ताका सांबाळूंक ताणें जायते कश्ट ताणें सोंसले. जाल्यारय मोगाचेनो सांजुजे एक धैर्यादीक व्यक्ती ताच्या किसड एक धैर्यादीक बापय जावंक पावलो. आमी पवित्र पुस्तकांत पळयलें जाल्यार खंयसरी सांजुजे विशांत आमकां सडीत रितीन आयकूंक मेळना. सुरविल्ल्या बागांत कशें जेजूच्या त्या बाळपणाच्या दिसांनी कशें ताणें जेजूक सांगात दिलो म्हणून सोडल्यार ताच्या किसडीत आमकां सांजुजे विशांत कळीत ना. तशेंच ह्या कोरोनाच्या काळार मोगाचेनो जायतो लोक वावर करनासा तांचो वावर ह्या समाजाच्या मुखार येवंक ना. पूण पापा फ्रांसीस म्हणटा तसल्या मनशांकी सांजुजे एक मेल फांगत. सांजुजे ताच्या सगळ्या जिवितांत ताणें नांव आशोवंक ना कितेंच आशोवंक ना. देवान कितें सांगलें तेंच केलें. ताच्या किसडीत तो कितेंच करूंक वचोंक ना. नांवय तो आशोवंक ना. नांव आशिल्लें जाल्यार तो कितें तरी करतो कोण ना. कित्याक ताका कळीत आसलें हें देवाचें येवजन. जर हांवें तूं आतां इल्लें एक्टीव रितीन पात्र घेतलो जाल्यार ताचें नांव येता म्हणलें कांय चिंता बी ताच्या मतींत आसलें येवंक ना. पळया तशेंच पापा फ्रांसीस म्हणटा जायतो लोक ह्या कोरोनाच्या पिडेच्या काळार परद्या फाटल्यान वावर करनासा. सांगातास ह्या कोरोनाच्या पिडे वेळार आमी सगळीं भियेल्या. कितल्याशाच जाणांचें काम गेलां. भुरग्यांचे इस्कला विशांती समस्या आसात. आर्थीक रितीन सामाजीक रितीन आमी हर एकले कश्टोन आसा. आनी ह्या कश्टांच्या संदर्भार पळया कसले एक को इन्सिडंट्स म्हणटा आमी पळया.
सान जुजेक जागतीक पवित्र सभेचो पात्रोन म्हणून प्रगट करून 150 वर्सां 150 वर्सां सोमतात. पळया कितले अपुर्बायेचें एक गडीत आमचे मुखार आसा, धैर्यान मुखार सरूंक. आनी ह्या कश्टांच्या काळार सान जुजे आमकां सोमेस्तांक एक उदाहरण जावंक पावता. एक उदाहरण एक बापूय जावन, एक उदाहरण एक धैर्यादीक व्यक्ती जावन, एक उदाहरण एक उत्साह भरीत व्यक्ती जावन आमकां सान जुजे आमच्या पवित्र सभेक मेळ्ळा. सान जुजे आमच्या मंगळूर दियेसीसीचोय पात्रोन. आमचे जायते संस्थे मंगळूर दियेसीसींत सान जुजेक समर्पण दिल्यात. जावंक पुरो सान जुजे सेमिनरी आसा, सान जुजे इंजिनियरींग कॉलेज आसा, सान जुजेक समर्पण दिलें जेपूंतू वर्कशॉप आसा. अशें जायते संस्थे आमच्या दियेसीसींती सान जुजेक समर्पण दिल्ले आसात. त्या देखून मोगाचे न्हू पापा फ्रांसीस ताच्या अपोस्तलीक पत्राच्या सुरवेरच म्हणटा, आमच्या कश्टांच्या काळार सान जुजे आमकां हर एकल्यांकी एक मेलफंक्त जावंक पावता. तर मोगाचे न्हू सान जुजेच्या मानाक 2 फेस्तां आसात. कामेली सान जुजेचें फेस्त मेयाच्या 1 तारीखेर 1995 इस्वेंत पापा पियूस 11व्यान दिल्लेलें जावन आसा. तशेंच मार्चाच्या 19 तारीखेर आमी संभ्रमचें फेस्त जावन आसा. तें सान जुजेच्या मानाक संभ्रमचें फेस्त 10व्या शतमानांतावनी तें देंवोवन आयलां. अशें म्हणटा आसतना ही सान जुजेच्या दोनूय फेस्तांक बुवापुरबायेचो लागशिल्लो संबंद आसा. कित्याक सान जुजे खामेलाचें फेस्त आमी संभ्रमताव. सान जुजे एक खामेली आमकां कळीत आसा, तो एक सुतारी जावन आसलो. आनी एक सुतारी जावन ताणें भाग्यवंत कुटाम मुंदरून व्हेलें. मोरयेक जेजूक ताणें सांबाळलें. एका पुरबायेचें कुटुंब जिवीत ताणें बांदलें. त्या देखून सान जुजेक खामेल्यांचो पात्रोन म्हूण आमी मान करता आसतना ताचें फेस्त मेयाच्या 1 तारीखेर संभ्रमताव. तशेंच 10व्या शतमानांतावन देंवोवन आयिल्लें फेस्त जावन आसा मार्चाच्या 19 तारीखेर आमी संभ्रमचें. तर मोगाचे न्हू सान जुजे विशांत थोडी चिंतनां आमी आठोवची जाल्यार जायती चिंतनां आसात. एक मल्टिपल पर्सनालिटी म्हणून येता आमी, म्हळ्यार ताची थंय जायते रितीचें चिन्नां आसली. तो हर एका सिच्युएशनाक हर एका समयाक तो होंदून जियेतालो. तो जेजूचो पोस्को बापूय जावन तो जियेलो. जेजूच्या जल्माक तो कारण न्ही जाल्यारय ताणें जेजूची जतन घेतली. मोरयेचो पती तो जालो. एक पती जावन आपल्या पत्नीची जबाबदारी ताणें घेतली. नितीवंतपणाक ना वाडलो. सत्य मनीस सान जुजे. देवान कितें सांगलें तें ताणें नितीन पाळलें. देवान सांगलेल्याक कित्याकच ताणें ना म्हणूंक ना. सान जुजे धैर्यान मुखार सरून गेलो. संपूर्ण रितीन ताणें देवाची सेवा केली. ताका सांगीत आसलें जेन्ना गब्रियल बोडवो येवन ताचे लागीं सांगता मोरी एदोळूस गर्भेस्तीन जाल्या पवित्र आत्म्यावरी म्हणटा आसतना सान जुजेक सांगीत आसलें म्हाका ह्या समस्येंत पडोवंक नाका, हांव हातूं मुखार सरना म्हणून ताका सांगीत आसलें. पूण सान जुजे तशें करिना. संपूर्ण रितीन देवाची सेवा तो करता. देवाचें मिसांव तो मुंदरून व्हरूंक प्रयत्न करता. तशेंच पवित्र पुस्तक आनी पवित्र सभेचें शिकोवन सान जुजेक वर्तो मान दिता. पवित्र सभेंत खंडीत जावन सान जुजेक वर्तो मान आसा. कित्याक आमच्या जेजूची जबाबदारी ताणें घेतली. जेजूच्या जल्माक तो कारण न्ही जाल्यारय सान जुजे थंयसर तो पवित्र सभेच्या उगमाच्या एका महान व्यक्तीक जेजूक तो सांबाळटा. अशें पवित्र सभा ताका वर्तो मान दिता. तो क्रिस्ती जिविताक मेलफंक्त. कित्याक क्रिस्ती जिविताक तो मेलफंक्त? कित्याक म्हूण सांगल्यार एक अपुरबायेचें क्रिस्ती जिवीत कशें जियेचें तें जिवीत जावंक पुरो देवाक मानवचें तसलें. तें जिवीत क्रिस्ती जिवीत जावंक पुरो एक बरो पती जावन आसचें. क्रिस्ती जिवीत नितीवंत जावन आसचें. क्रिस्ती जिवीत देवाचे सेवेक आपलेंच जिवीत समर्पण दिवचें. अशें बुवापुरबायेचें एक जिवीत सान जुजे जियेता. तर मोगाचे न्हू सान जुजे एक बापूय. जेजूचो पोस्को बापूय म्हूण आमी ताका म्हणटा. सान जुजे एक बापूय. सान जुआंव क्रिजोस्तम म्हणटा एक बुवापुरबायेचो सांत. हो सांत म्हणटा तो देवाच्या साल्वसांवाच्या मिसांवांत संपूर्ण रितीन एक जालो. म्हणजे जेजूचें जल्म ह्या संवसारी जाल्लें आम्हा सोमेस्तांक सोडवून दिवच्या खातीर. आनी त्या सोडवोनदार ह्या संवसारी आयिल्ल्या वेळार त्या सोडवोनदाराच्या जिवाकच अपाय आसलो. त्या सोडवोनदाराच्या जिवाकच कश्ट आसले. तो सोडवोनदाराक सबार जण जिवेशी मारूंक बायसरले. जाल्यार सान जुजे त्या सोडवोनदाराची जतन करता. अशें
देवाच्या साल्वासावाच्या मिसावांत, देवाच्या योजनांत, देवाच्या मिसावांत, जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारी अन्न वाडोवच्या मिसावांत सांजुजे एक बोवा पुरबायेचो पात्र तो थंयसर सांबाळून व्हरता. हांवें दोळूस सांगलें ताच्या नांवान जायते संस्थे आनी दिएसीजीचें काम करतात. आमची बोवा पुरबायेची मंगळूर दिएसीजी सांजुजेक समर्पण दिल्या. जेजूक मोगान पोसलें, आपल्या पुता जेजू तावन देवाचो मोग अनुभव केलो म्हणटा पापा फ्रांसीस. पळया कितल्या अपुरबायेचें हें एक उतार पळया. आपल्या पुता जेजू तावन देवाचो मोग ताणें अनुभव केलो म्हणजे देवान आपले एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडलो आनी त्या सर्वोंदराची जतन जुजे घेतालो. आनी पळया कितलें अपुरबाय, देवाचो मोग आपल्या पुता तावन अनुभव करचें. आपणा सांगाता आसा तो देवाचो पूत म्हूण कळीत आसून त्या पुता सांगाता जिवीत सारचें, त्या पुता सांगाता देवाचो मोग भोगचें. कितलें अपुरबायेचें नेगी, केदें व्हरतें बोवा पुरबायेचें बाग जुजेचें जावन आसलें. तर मोगाचें न्हू, ह्या सर्वतावन आमी कितें शिकयत? जर देवा थंय आमी बाबार्थ दवरता तर तो आमकां शाबीतायेन मुखार व्हरता. देवाचेर बाबार्थ दवरता तर तो शाबीतायेन आमकां मुखार व्हरता. जेन्ना गब्रियल बोडवो सांजुजेक दिश्टीक पडलो तो बोळे सांजुजेक सांगीत आसलें, म्हाका हातूं ह्या विशयांत म्हाका पडोवंकूच नाका, ह्या समस्येन म्हाका पडोवंकूच नाका. कित्याक जुदेव संप्रदाया प्रमाणे जें कोणी लग्ना पयलें गर्भेस्त जाली जाल्यार तांकां फातरोवन मारचें नियम आसलें. आनी असल्या समस्येंत म्हाका पडोवंक नाका म्हणून सांजुजेक सांगीत आसलें. पूण सांजुजे देवाचेर बरोवस्ता आनी म्हणटा जायत. आनी हाचे उपरांत देव सांजुजेक हर एक आपायांतलें सांबाळून व्हरता. पळया सांजुजेन कितले कश्ट सोंसले. जेजूक ह्या संवसारी हाडूंक प्रत्येक रितीन मोरी त्या जेजूक जल्म दिता आसतना तांकां रावोंक सारको जागो नासलो. सांजुजे जागो सोदून गेलो आनी जेन्ना थंयसर जेजूच्या जिवाक आपाय आसा म्हूण कळ्ळें, इजिप्ताक पलायन करता आसतना मोरयेक आनी त्या ल्हानशा बाळशाक घेवन तो इजिप्ताक पलायन करता. थंयसर तो कश्टान एक ताचें जिवीत तो प्रारंभ करता. एक सुतारी जावन तो वावर करता. हर एक कश्ट ताका जैताक व्हरून पायतात. तर मोगाचें न्हू, त्या अपोस्तलीक पत्रांत बोवा पुरबायेन लिखलां, जर देवा थंय आमी बाबार्थ दवरता तर तो आमकां शाबीतायेन मुखार व्हरता. खंडीत जावन आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना, समस्या येता आसतना आमकां एका रितीन निरासपण भोगता, बेम भोगता. पूण दीस गेल्ले गेल्ले बरीस देवाचो हात आमच्या जिवितांत जावच्या हर एका घडितांनी स्पश्ट रितीन दिसून वेता. तर मोगाचें न्हू, सांजुजे आमी हांगासर पळयलें, सांजुजे एक बापय जावन कशें ताणें आपलें ह्या संवसारी जिवीत ताणें बांदून हाडलें. साल्वासावान, देवाच्या साल्वासावान तो एक जालो. ताचे तावन मोग ताणें घेतलो. अशें एक बापय जावन सांजुजे थंयसर ताची सुरविल्ली जिणी जेजू सांगाता तो करसिता. त्या नंतर सांजुजे एक विधेयपणाचो बापय तो जावन आसलो. देवाच्या योजनाचें आपोवणें ताका स्वप्न रुपार मेळटा आसतना तो थंयसर देवाच्या योजनाक विधेय जाता आनी म्हणटा जायत, हांव मुखार सरतां, हांव ह्या संवसार येवच्या सुरवंदाराचें जबाबदारी हांव घेता म्हणून सांजुजे थंयसर ताका तो मुखार सरता. ह्या आपोवण्याक तो विधेय जाता. जेजूक आनी मोरयेक तो सांबाळटा. पळया कितलें अपुरबायेचें. दुसरें सोपान इजिप्ताक पलायन, थंयसरी तो विधेय जाता. जेजूच्या जिवाक थंयसर आपाय आसा म्हूण कळ्ळेंच गब्रियल बडव्यान दिल्ल्या त्या आपोवण्याक तो पाळो दिता आनी इजिप्ताक तो पलायन करता. तिसऱ्या स्वप्नांत इस्रायलाक वचूंक ताका आपोवणें मेळटा. नाजरेतांत तो जिवीत आरंभ करता. पळया मोगाचें हांगासर आसचें खंयचेंय तितल्या सुलाभाचें न्ही. आतां जाल्यार आमकां बसां आसात, कारां आसात, रिक्षा आसा. आमकां आतां कोडयाळटावन विग्गी बंबय वच म्हूण सांगल्यार आमकां विमानाचेर वचून थोड्याच घडयांनी पावयेत. पूण हें सगळें सांजुजे पांय वाटेन तो करता. तो इजिप्ताक पलायन जावंक पुरो, थंय तावन इस्रायलाक वयचें आपोवणें जावंक पुरो, हें सगळें तो पांय वाटेन तो करता. कश्टांचें जिवीत जाल्यार तो देवाक विधेय जाता. देवाच्या योजनाक केन्नाच सांजुजे ना म्हणना. तर मोगाचें न्हू, सांजुजेच्या विधेयपणाच्या अपुरबायेच्या जिवितांत आमकां कितें संदेश मेळटा? पळया थंयसर विधेय जायचे जाल्यार पयलें मोग आसा जें सांजुजे देवाचो मोग करल्यान तो देवाक विधेय जाता.
तो देवाक आयकता आनी जें कितें देवात हांव तो आयकल्लें थंयसर तो विधेय जाता. पयलें देवा वयर ताका मोग आसलो, देव सांगलें तो आयकता आनी देव सांगल्याक तो विधेय जाता. परत आमी आयकुया मोगाचें न्हू. देवाचो आमी मोग करता केदाळ आमी देवाचो मोग करता तो वेळ आमी देवाक आयकता. आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी देवाक आयकता आनी विधेय जाता. आमी म्हणटा देवा म्हज्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट हांव तुज्या हातांत समर्पण दिता आनी अशें तुज्या सर्व योजनाक हांव विधेय जाता. देवा तूं कितें करताय जाल्यार तें म्हज्या बऱ्याक करताय म्हणलें चिंताप हांव म्हज्या मोतींत आटायतां. जेजू हे शेगून ताचे तावन शिकता आनी तोय देवाच्या योजनाक खाल जाता. पळया मोगाचें न्हू कितलें आपुरबाय. एका बापाय सारको पूत. बापूय संपूर्ण देवाक विधेय जाल्लो मनीस आनी हें विधेय पोवन जेजू शिकता आनी देवाच्या योजनाक तो काल जाता. जेजूय ताच्या सगळ्या जिवितांत ताच्या बापाक सर्गींच्या बापाक विधेय जाल्लो. ताच्या संवसारी बापायक विधेय जाल्ले वरवीं ताका सर्गींच्या बापायक विधेय जावंक सुलाभ जालें. भुरग्यांनो, कुटुंबांत जियेत आसतना तुमच्या आवय बापूयक विधेय जाया. विधेय जाया म्हळ्यार जें कितें तुमच्या बऱ्याक तुमची आवय बापूय सांगतात तें आयकून समजून घेवचें. थोडे फावटी आवय बापूयन सांगलें आमकां समजना, आमकां स्विकार करूंक कस जाता. पूण आवय बापूयक आमच्या की चड तांकां एक्सपिरियन्स आसा, तांकां जाणवाय आसा. जर आमकां ती कितेंय करनाका म्हणटी जाल्यार तें आमच्या बऱ्याक, जर तें कितेंय कर म्हणटी जाल्यार तें आमच्याच बऱ्याक. त्या देखून आवय बापूयक विधेय जावचें भोव गरजेचें. तर मोगाचें न्हू, आमी आतां आयकलें सांजुजे एक विधेयपणाचो बापूय जावन आसलो. मुखार आमी वचें जाल्यार सांजुजे एक मानून घेवचो मनीस. ही यूज टू एक्सेप्ट थिंग्स. कितें मानून ताणें घेतलें? मोरयेक कितेंच शर्त नासतना तो मानून घेता. पळया, ह्या संवसारी दृश्टीन आमी पळोवचें जाल्यार एका व्यक्तीक लग्न करार जाला जाल्यार लग्न करार जावन थोड्याच दिसांनी ताका कळटा ज्या चलये लागीं ताचें लग्न करार जालां ती चली गर्भेस्त जाल्या म्हणून कळ्ळें जाल्यार एका व्यक्तीची मानसीक स्थिती कशी आसात. सांजुजेच्या जिवितांत ती तशेंच जाल्लें. ताची पतीन जावंक आसली मोरी गर्भेस्त जाली. पूण गब्रियल बडवो ताका दिश्टीक पडटा आनी म्हणटा मोरयेक तुजी पतीन जावन घरा हाडूंक बिये नाका. सांजुजे तिका पतीन जावन घरा हाडटा. कितेंच तो शर्तां घालना. देवा लागीं ताका कंडिशनां घाली येत आसलीं. हांवें कशें आतां ती अशें गर्भेस्त जाल्या अशें आयल्यार अशें जियेल्यार मात्र हांव तिका स्विकार करता म्हूण कंडिशन घाली येत आसलें. पूण खंयचेय तो कंडिशनां शर्तां तो घालना. बगार तो देवाचें योजन मानून घेता. मोरयेच्या स्त्रीपणाक तो गौरव दिता. पवित्र पुस्तकांत स्पश्ट रितीन थंयसर बरयलां जुजे आनी मोरये मदें कसलोच दैहीक संबंद तांच्या जिवितांत नातलो. स्त्रीपणाक तो गौरव दिता. मोरयेतय देवाच्या योजनाक तो गौरव दिता. मोरयेक तो सांबाळटा. पळया, जायतीं आमी चित्रां आमी पळयल्यान जावंक पुरो. इजिप्ताक पलायन करचीं पुरो, या इज्रायलाक वता आसतना जावंक पुरो. जुजे चलोवन वता, मोरी थंयसर आसच्या गाडवाचेर बसून तो व्हरता. पळया, तो तिका गौरव दिता. आपल्या पत्नीची जतन तो घेता. मातेवचो वंजल अध्याय 1 वाक्य 20 अशें बरयलां. जुजेक उद्देशून सांगली उतरां दाविदाच्या पुता भिये नाका. आमच्यो बोवाऱ्यांच्यो संगती आसा तशें स्विकार करूंक आमकां आपोवणें आसा. पळया, दाविदाच्या पुता भिये नाका म्हूण सांगून थंयसर जुजेक देवाचें उतार येता. आनी खंडीत जावन हो जुजे भियेना, धैर्यान तो मुखार वता. ताच्या बोवारीं कितें घडल्यार, ताच्या बोवारीं कसले समस्या आयल्यार, आपणाच्या जिवाक बादाक आसा म्हूण कळल्यार थंयसर सांजुजे भियेना. बगार ताच्या भोंवती आसच्यो संगती तो आसा तशें स्विकार करता. पळया, कितल्या आपुरबायेचें जिवीत. प्रस्तुत काळार आमी कोरोनाच्या वेळार आसां, जायते कश्टांनी आमी आसां, समस्यांनी आमी आसां. पूण आमच्या बोवारीं जावचीं घडितां आमी आसा तशें स्विकार करूंक आसा. देवाचेर बरोवंक बरोवसोंक आसा. सांगातास आमचे
तावन कितें आमी प्रयत्न करूंक जाता आमचें जिवीत बरें करूंक तें आमी हर एकल्यांनी करूंक आमकां आपोवणें आसा. मुखलें क्रियात्मक रितीन दैरादीक बापय पळया, क्रियात्मक रितीन दैरादीक बापय, एक क्रिएटीव बापय. सांजुजे परिस्थितीक लबदोन कशें चलाजें म्हणून तो जन आसलो. हर एका सिच्युएशनाक कशें होंदवून चलाजें, हर एका कश्टांक कशें होंदवून चलाजें, देवाच्या योजनाक देवाच्या मांडावळेक कशें होंदवून चलाजें म्हणून सांजुजेक कळीत आसलें. बेतलेमांत रावूंक जागो नासलेल्या वेळार तो गोठो रावळेर जावन बदलिता. आमकां हें सगळ्यांक कळीत आसा, कित्याक थोड्याच दिसां आदीं क्रिसमस फेस्त आमी संभ्रमलें, गर्दनाचो गोठो केलो, जेजू गोठ्यांत खावनेर जल्मालो म्हणून आमकां हर एकल्याक कळीत आसा. तशें आसतना पळया ताका रावूंक खंयसरी जागो मेळोंक ना आनी ह्या संदर्भार सांजुजेचें चिंताप पळया. एक रावूंक तो गोठोस रावळेर जावन बदलिता. ताका खंय छत्रान जागो मेळनातल्या वेळार ताचे चिंताप तो आटयता, क्रियात्मक रितीन तो आटयता. खंयी ताणें कोणा लागीं गोठो पळयलो जावंक पुरो, हांगासर आमी रावयेत गे, हांगासर अशें रावयेत गे म्हणून इसारलें जावंक पुरो आनी एक गोठो तो जेजूच्या जल्माक रावळेर जावन बदलिता. हर एक कश्ट अवकाश जावन बदलिता. कश्टांत आशिल्ल्यांक एक प्रेरण तो जावंक पावता. पळया मुखाच्या हर एक कश्ट अवकाश जावन बदलिता. कसले अवकाश? हर एक कश्ट ताणें अवकाश जावन बदलिले देवाचो मोग करूंक, देवाची सेवा करूंक, देवाक विधेय जावंक, देवाचें योजन ताच्या जिवितांत स्विकार करूंक हर एक कश्ट तो अवकाश जावन बदलिता. मोगाचेनो एक सोंको आसा म्हूण चिंतया, एका न्हंयक एक सोंको आसा म्हूण चिंतया. जर तो सोंको कसलोन पडलो जाल्यार आमी संख्याच्या त्या कुशीक वचोंक आमी 2 वापरतांव जावंक पुरो, या आमी उपयोन वेतांव जावंक पुरो. पूण आमचे प्रयत्न आमी निरंतरी आमी करतांव, आमी आशा सांडिनांव. तशेंच सांजुजेच्या जिवितांत आमी कितें शिकयत? आमचें जिवीत म्हणलो सोंको, आमच्या जिविताचो सोंको केन्ना कसलोन पडटा थंयसर आखेर न्हय. जेन्ना तो सोंको कसलोन पडलेल्या वेळार ह्या आणकी विविध वाटो थंयसर उक्त जातात. तुवें दोनीचेर वशेत, तुवें उपयोन जाय जाल्यार वशेत. त्या देखून आमच्या जिवितांत येवचे कश्ट ते अंत्य न्हय, बगार देवाचें योजन, देवाचो मोग, देवाची सेवा करूंक आमकां एक प्रेरण. तर मोगाच्यानो जिवितांत आयिल्लें कश्ट आखेर म्हूण समजनासतना तें एक नवें एक निदर्शन आमच्या जिविताक म्हणलें स्विकार करणं, मुखार वचूंक आमी प्रयत्न करया. कश्टांत आशिल्ल्यांक एक प्रेरण देवाचेर विश्वास दवरचें. खंडीत जावन आमी कश्टांत सावन पडलेल्या वेळार आमकां कितें करचें म्हणून कळीत जायना, कित्याक आमी कश्टांत आसांव. संपूर्ण रितीन आमचें जिवीत कोसळ्ळें बरी बगता, पूण दीस गेल्ले गेल्ले बरी देवाचो हात आमच्या कश्टां वेळार आमकां हात दिवन उखलचो हात थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. मुखार मोगाचेनो सांजुजे जावन आशिल्लो एक कामेली बापय. तो सुतारे म्हणून आमकां हर एक लागीं कळीत आसा. जायतीं आमी तस्विऱ्यो पळयल्यात जंय जेजू आनी सांजुजेन सांगाता काम करचें. सांजुजेक देवा लागीं सांगयत आसलें, हळे तुवें सांगलें बरी, हांवें मरी एक म्हज्या घरा हाडलां, तिका एकलो पुती आसा, तांकां हांव सांबाळनासा, म्हाका जाय जाल्लें कान जेवण तुमचो म्हाका दी म्हूण ताका देवा लागीं डिमांड करीत आसलो. पूण सांजुजे तशें करिना. सांजुजे एक सुतारे जावन तो वावर करता, एक कार्पेंटर जावन तो वावर करता आनी त्या सुतारेच्या कामांत जेजूय ताका आदार दिता. आनी सांजुजेन मानून घेतलें की तें काम देवाच्या सालवास्तावांत वांटेली जावचें, कामा वरवीं कुटाम चलता. सांजुजे थंयसर काम करतलो, मोरी घर सांबाळटली, जेजू सांजुजेक कुमो करतलो, अशें एक संपूर्ण बोवापूर बायेचें कुटाम, बागेवंत कुटाम थंयसर रुता जाल्लें. त्या देखून देवान दिल्ली देणी वापारन आमची जबाबदारी आमी करया. मोगाचेनो एका कुटुंबांत आमी जियेत आसतना सगळ्यांनी सांगाता वावर करूंक आसा. बापायन, आवयन, भुरग्यांनी कुटुंबांत तांचे तांचे जबाबदारी बोवापूर बायेन पाळोवंक आसा. गोवान आनी पत्नीन सांगाता वावर करून एक बोवापूर बायेचें बागेवंत कुटाम बांदून हाडूंक आमकां हर एकल्यांकी आपोवणें आसा. बापायच्या सवळेंत जेजू सांजुजेक सर्गींच्या बापायच्या सवळे परी देखता. बापाय भुरग्याक एक आदारी व्यक्ती. म्हणजे मोगाच्यानो ह्या संवसारी पोस्तको बापय जावन सांजुजे आसलो आनी सर्गींच्या बापायक सांजुजे थंय जेजू देखता आनी ताका तो विधेय जावन तो ताचें जिवीत मुंदरून व्हरता. बापय भुरग्यांक एक आदारी व्यक्ती.
सबार पोटी आवयच्या विशयांत आमकां जायतें आयकूंक मेळटा, जायतीं पदां आयकूंक मेळटात, जायते लेखणी आमकां वाचूंक मेळटा. पूण बापाय विशयांत बरयलें भोव अप्रूप. पूण बापय विशतावन भुरगीं कितें शिकतात? बापय तावन सरताव भुरगीं शिकतात एक दैरादीक जिवीत. बापय भुरग्यांक एक आदारी व्यक्ती, म्हणजे बापय म्हणटा आसतना थंयसर एक स्ट्रॉंग फिगर, एक दैरादीक फिगर आमच्या मोतीक येता. एक कुटुंब जबाबदारेन चलोवनसो मनीस आमच्या मोतीक येता. सांजुजे एक जबाबदारीक आनी दैरादीक व्यक्ती जावन आसलो आनी सांजुजे ते जेजू आपल्या सर्गींच्या बापायक देखता. आनी जशें सांजुजे ताच्या कुटुंबाक आदारी जावन आसलो, ताच्या भुरग्याक आदारी जावन आसलो, जेजूक आदारी जावन आसलो, तशेंच आमकांय आपोवणें आसा. कुटुंबांतल्या बापायक आपोवणें आसा, ताच्या कुटुंबाक एक आदारी व्यक्ती जावन जियोंक. पापा फ्रांसीस आपल्या अपोस्तलीक पत्रांत भोव अपुर्बायेन थंयसर बरयता, एका भुरग्याक ह्या संवसारी आडिल्ले वरवीं एकलो बापय जायना. एका भुरग्याक ह्या संवसारी आडिल्ले वरवीं एकलो बापय जायना. बागार जेन्ना तो त्या भुरग्याची जबाबदारी आनी जतन घेता, तवळ तो एक नीज बापय जावंक पावता. जेन्ना एका भुरग्याची जतन तशेंच जबाबदारी एकलो बापय घेता, तवळ तो एक संपूर्ण रितीन बापय जावंक पावता. अशें सांजुजे एक भोव अपुर्बायेचो बापय भाग्यवंत कुटुंबांत तो जावन आसलो. तर मोगाचेनो, ह्या सगळ्या सांजुजे विशयांत आमी नियाळ्ळें. प्रत्येक रितीन एक बापय तो कसो आसलो म्हूण आमी नियाळ्ळें. तर आमच्या जिविताक सांजुजेच्या जिवितांत हांव कितें प्रेरण आमकां मेळटा, कितें शिकूंक आमकां मेळटा? पवित्र सभा कुटुंबा जिविताक वर्तो स्नान दिता. कुटुंबा विने पवित्र सभा ना. मोगाचेनो, आमी हर एकलीं आमी कुटुंबांत येवची व्यक्ती, कुटुंबांत ल्हान व्हड जाल्ली व्यक्ती. आनी पवित्र सभा कुटुंबाक वर्तो मान दिता, वर्तो स्थान दिता. कित्याक म्हूण सांगल्यार कुटुंबा विने पवित्र सभा ना. कुटुंबा सांगाता येवन एक फिरगज जाता. त्या देखून जायते योजना पवित्र सभा आपल्या क्रिस्ती परजेतय मांडून हाडटा, जावंक पुरो सामाजीक, जावंक पुरो आध्यात्मीक. त्या देखून कुटुंबांत हर एकल्यांनी आपआपली जबाबदारी भोव अपुर्बायेन पाळूंक आसा. कुटुंबांत देवाचें उतार नियाळ, मागणें आनी तेर्स. सांजुजेन जावंक पुरो, मोरयेन जावंक पुरो, जेजून जावंक पुरो, ह्या सगळ्या भाग्यवंत कुटुंबान देवाच्या योजनाक काल्तिमान घालें. कित्याक ती देवातय सदांच बरवसून आसले व्यक्ती. आमच्या जिवितांत कसतेतना मात्र ये देवा म्हणून उलो केल्यार खंडीत जावन थंयसर आमकां कशें आमचे कश्ट फूड करचे म्हूण समजून घेवंक कश्टांचें जातलें. त्या देखून केन्ना आमच्या कुटुंबांत देवाचें उतर आमी नियाळ करता, मागणें म्हणटा, तेर्स म्हणटा, तवळ देवातय आमचो एक भोव अपुर्बायेचो संबंद रुता जाता. तेन्ना आमच्या जिवितांत आयिल्ले कश्ट आमी कशें फूड करयेत म्हूण सांगून हांगासर आमकां स्पश्ट रितीन आमकां कळीत जाता. जेन्ना गब्रियल बडवो मोरयेक भेटोवंक आयिल्लो, तवळ मोरी मागण्यार आशिल्ली. पळया, एक मागण्याची व्यक्ती. आनी तेन्ना तिका देवाचें योजन स्विकार करूंक सुलाभ जालें. त्या देखून आमी एका रितीन उडाक्स दोरीचें कितें म्हूण सांगल्यार, केन्ना देवा लागीं आमकां एक निरंतर संबंद आसता, तवळ आमकां देवाचें योजन आमच्या जिवितांत स्विकार करूंक सुलाभ जाता. थोडे फावटी देवाचें योजन कश्टा रुपार येवंक पुरो, थोडे फावटी देवाचें योजन संतोशा रुपार येवंक पुरो. कश्ट जावंक पुरो, संतोश जावंक पुरो. जेन्ना आमचें जिवीत मागण्यांतय आमी बांदून हाडटा, तवळ तें जिवीत स्विकार करूंक आमकां सुलाभ जातलें. कुटुंबाचो मोग करया, तुलन सोडोवन आसा, ताचे कडेन आसा, आमकांय जाय म्हणलो मनोभाव आमच्या समाजांत आसा. कितें जाता प्रस्तूत समाजांत आमी पळयलें जाल्यार ताणें कार काण गेलां, आमकांय कार जायचे. तांगेर असली वस्त आसा, आमगेर असली वस्तू जायचे. या ताची भुरगीं बऱ्यान शिकतात म्हणून त्या भुरग्यांक सांगता, आमच्या भुरग्यांचें तुलन आमी ह्या प्रस्तूत काळार जायत्या मापान सोडून आसा. मोगाचेनो, हर एक कुटुंब तें विभिन्न. कशें एक मनीस आनी एका व्यक्ती बरी नांगी, तशेंच आमचें कुटुंब आनी एका कुटुंबा बरी आमकां करूंक जायना. बगार आमचें कुटुंब आमच्या हातांत कितें आसा, आमचे लागीं कितें आसा, तातूंतूच आमी भोव अपुर्बायेन सोबीत रितीन बांदून हाडचें प्रयत्न आमी करूंक आसा. गरजेचें जावन आसा मोग, संतोश आनी कश्टां वेळार एकामेकाचो सांगात. सबार पोटी कितें जाता, जर आमच्या कुटुंबांतलो कोणी एकलो सांदो कश्टार पडलो जाल्यार आमी ताका सांगचें आसा, तुका कितले फावटी सांगलें, तुका अर्थ जायना,
तुवें काल्याक तशें केलें, तुवें तशें करूं जाय आसलें. मोगाच्या न्हू सबार पोवटी कोणी सुखी जाय म्हणून कोणी करिना. त्या देखून आमच्या कुटुंबाचो सांदो जेन्ना सुकोवन पडटा जाल्यार ताका आमी हात धरून उखलया. आमच्या कुटुंबाचो सांदो कसतर आसा जाल्यार ताका आमी हात धरून उखलचे प्रयत्न आमी करया. सांजुजे बरी क्रियात्मक जावया. कश्टा वेळार नव्यो वाटो सोदून काडया. हांवें वडोलूच सांगलें केन्ना एक सोंको कोसळून पडल्या वेळार आमी त्या न्हंयच्या तिसल्यान वचोंक विविध वाटो वापरता. तशेंच आमी क्रियात्मक जावया. जिवितांत आमी कश्टांत सांपडलेल्या वेळार आमचे कोण मोगाची व्यक्ती आसात तांचे लागीं वचून आमी आमचे कश्ट वांटून घेवया. आमकां कातोलिकांक बोवापुरबाय सावकास आसा, आमच्या फिरगेजांनी विगार आसात, ह्या सहाय्यक विगार आसात, तांचे लागीं वचून आमचे कश्ट आमी सांगेत. खंडीत जावन देवाच्या प्रेरणान ते आमकां एक वाट दाखयतले. त्या देखून कश्टा वेळार आमी नव्यो वाटो सोदून काडया. आमच्या जिवितांत आखेर म्हूण भोगलेल्या वेळार तेंतावन एक नवी वाट सुरवात करूंक आमी आमच्या हातीन कितें करूंक जाता तें आमी करचें प्रयत्न करया. विधेयपण म्हणटा आसतना हांगासर एका रितीन म्युच्युअल ओबिडियन्स आमी म्हणटा, म्युच्युअल विधेयपण कुटुंबान. भुरग्यांनी वडिलांतय घोवान बायलेन घोवाक विधेय जाल्ल्या वेळार खंडीत जावन एक बोवापुरबायेचें संबंधांनी भरलेलें कुटुंबा जिवीत बांदून हाडूंक थंयसर अवकाश उदेता. आमचें घर आमची जबाबदारी. त्या देखून आमचे कुटुंब आमी कशें बांदून हाडटा तें आमचे वयर सोडलां. भायल्या व्यक्तीन येवन आमचे कुटुंब खंडीत जावन बांदून हाडूंक जायना. या आनी एकल्याचे कुटुंब तशें आसा म्हूण चिंतून आमचें कुटुंब तशें करूंक जायना. कित्याक आमी हर एकली कुटुंबान जियोवची विभिन्न व्यक्ती. त्या देखून आमचें जिवीत कशें आसा त्याच प्रकार आमी आमचे जिविताची आमच्या कुटुंबाची योजना आमी मुखार व्हरूंक आसा. आनी आखरेक मोगाच्या न्हू हेरांच्या गरजांक आमी पावया. हें बोवापुरबायेचें. प्रस्तुत काळार आमी एका रितीन नानू नन्नदे म्हजें आपणाचें म्हणलें चिंतपांत आमी बुडोवन वचून आसा. ह्या संदर्भार आमी हेरांतय इल्लें उदार जावंक, हेरांच्या कश्टांक पावोवंक आमी प्रयत्न करया. जर एकलो व्यक्ती कश्टार आसा, समस्येर आसा जाल्यार ताका बोट दाखोवचें नाका. तुवें काल्याक अशें केलें, तुवें काल्याक तशें केलें, तशें करूं जाय आसलें, अशें करूं जाय आसलें म्हणून आमी सांगच्या बदलाक आमी सगळीं सांगता येया आनी हर एकल्यांच्या बरेपणाक आमी आदार जावया. मोगाच्या न्हू ह्या क्रिस्ती शिक्षण क्लासी वेळार आमी सांजुजेच्या जिविता विशांत नियाळ आमी केलो. सांजुजे एक संपूर्ण व्यक्तित्व मनीस. तो देवाच्या उतराक कल्तिमान घालता. देवाचें योजन ह्या संवसाराक सोडवून दिवचें मुंदरून व्हरूंक सांजुजे एक मेलफंक्त जावंक पावता. तर मोगाचें न्हू आमच्या सदांच्या जिवितांत आमी कुटुंबांत जियेत आसतना, समाजींत जियेत आसतना सांजुजे परी आमी देवाक विधेय जावचे व्यक्ती जावया. सगळ्यांचो मोग करचे व्यक्ती जावया. आमची कुटुंब आनी आमची समाज आमची जबाबदारी म्हणलें समजून घेवया. अशें बोवापुरबायेचें कुटुंब आनी समाज आमी बांदून हाडूंक आमकां प्रेरण जातलें. 2021 वर्स आमकां सुमेस्तांक संतोश आनी समृद्धीचें वर्स जावंक पावंदी. तवळ खंडीत जावन आमची दियेसीज तशेंच आमची फिरगज आमकां सांजुजे विशां नियाळ करूंक विविध संगती आमचे मुखार हाडून येता आसतना त्यो संगती नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. अशें खंडीत जावन एक सोबीत कुटुंब, सोबीत समाज बांदून हाडूंक आमकां हर एकल्यांकी फावो जातलें. मोगाचें न्हू तुमकां सुमेस्तांक फुडलें वर्स देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी. सांजुजे तुमचे पासत सदांच विनंती करून दी. सुमेस्तांक देव बरें करूं. Saint Joseph was the husband of Mary and the foster father of Jesus. Joseph is the patron saint of the dying, the universal church, families, and working people in general. His feast day is celebrated on March 19th. Joseph was a carpenter and a working man. He wasn't rich, for when he took Jesus to the temple to be circumcised and Mary to be purified, he offered the sacrifice of 2 turtle doves or a pair of pigeons, allowed only for those who could not afford a lamb. When he first discovered Mary was pregnant, after they had been betrothed, he knew the child was not his, but was unaware she was carrying the Son of God. He knew women accused of adultery could be stoned to death, so he resolved to send her away quietly to not expose her to shame or cruelty. However, when an angel came to Joseph in a dream and told him,
Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit. She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins." Joseph did as the angel told him, and took Mary as his wife. Joseph loved Jesus, and his one concern was for the safety of this child entrusted to him. Since Joseph does not appear in Jesus' public life, at his death, or resurrection, many historians believe Joseph died before Jesus entered the public ministry. According to the Catholic Encyclopedia, the apocryphal date for Joseph's birth is 90 BC in Bethlehem, and the apocryphal date of his death is July 20th AD 18 in Nazareth. Many places and churches all over the world are named after Saint Joseph, including the Spanish form San Jose, which is the most commonly named place in the world. In art, Joseph is typically portrayed as an older man with gray hair and a beard, often balding, and sometimes appearing as a frail and marginal figure next to Mary and Jesus, if not entirely in the background. Saint Joseph is shown with the attributes of a carpenter's square or tools, the infant Jesus, his lily-blossomed staff, 2 turtle doves, or a spikenard. There is much we still wish we could know about Joseph. Exactly where and when he was born, how he spent his days, exactly when and how he died. But Scripture has left us with the most important knowledge: who he was, a righteous man.